बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आज सप्टेंबर म्हयन्याचो निमाणो दीस जावन आसा आनी आज आमी स्मरण करता सांत जेरोमाचें आनी आज ब्रेस्तरचो दिवसी जावन आसा. किर्तन 19:8 वोळ आयच्या श्लोकांत आमकां वाचूंक मेळटा, आयकूंक मेळटा. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोसू. आयच्या ह्या बागी दिसा सुम्यान आमकां सांगाता हाडल्यान सुम्या सुवें थोडो वेळ करसूंक संतोस पावया, ताका मान करया, आराधन करया. गावन गीत वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. आमच्या दैवी गायना बुकांत O8 पेज 191. O8. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. ह्या सुम्या मुखार खलतेपणी ताणें केल्ले हर एक उपकार आठोवन नियाळ ह्या म्हयन्यांत ताका वंदिया, ताका नमान करया. तो आमचो सुमी म्हणून आयच्या दिसा आमी परत वळखून घेवया, मानून घेवया. सुम्या मुखार खलतेपणी, सुम्या मुखार खलतेपणी आठोवन उपकार भक्तीपणी, आठोवन उपकार भक्तीपणी. सुम्याक आमच्या आज वंदिया, सुम्याक आमच्या आज वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. निरंतरी सुम्याक आराधन, वंदन, मान आनी महिमा आमी दिवया. सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या मोनान, सगळ्या आमचे सक्तेन, आमच्या आत्म्यान, कित्याक तो आमचो सुमी आमची दया करता, आमकां जाय अशी कृपा दिता, आमकां तो आयकता. आयल्या दनिया कर दया, आयल्या दनिया कर दया. आयल्या सुम्या कर दया, आयल्या सुम्या कर दया. दाखय सुम्या तुझी माया, दाखय सुम्या तुझी माया. वंदिया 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 सुम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनंगानो
देवाक वंदिया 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 सुमियाक वंदिया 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 सुमियाक वंदिया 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 सुमियाक वंदिया सुराष्ट्रनो सुराष्ट्रनो जनंगानो देवाक वंदिया सुराष्ट्रनो जनंगानो देवाक वंदिया सुमियाक आम्ही नमान करूया पवित्र सक्रामेंतांत हजारासो सुमी पडल्या ह्या म्हयन्यांत सप्टेंबर म्हयन्यांत आमची सुमे आसून आमकां कृपा दिल्लो कीर्तन 19 पयली आनी दुसरी ओळ आमी नियाळ्या ह्या घडये Psalm 19 verses 1 and 2 म्हजे उपरांत ही उतरां तुमी म्हणा आकाश देवाची महिमा वर्णिता आकाश देवाची महिमा वर्णिता अंतरळ त्याच्या हातांची कृत्यां परगडता अंतरळ त्याच्या हातांची कृत्यां परगडता एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता आमचे दोळे आमी धांपया अंतरळ देवाची महिमा परगडता अंतरळ आकाश ताच्या हातांची कृत्यां परगडता एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता आकाश अंतरळ रात दीस सूर्यो संद्रेम पर्वत न्हंयो रूख झाडां सुकणीं सावजां गुडे दोंगर सकळ देवाची महिमा परगडतात तर ह्या पृथ्वे संगी मेळोन आमी देवाक अर्घां दिसय आमी देवाची उत्तीम रसना जावन आसा देव खुशी व्हरता देवाक मानवता आमी देवाक अर्घां दिता आसतना आमी देवाची स्तुती करतना आनी आज म्हयन्याचो खरेसो दीस निमानो सप्टेंबर म्हयनो देवान सगळो आमकां दिलो आनी ह्या म्हयन्यांत देवान कितलीं अजापां विस्मितां कितले उपकार कितली दया ताणें आमची केल्या आनी ताका आमी अर्घां दिल्यांत पण आमी कितलीं अर्घां दिल्यार उणींच जावन आसात वी कॅनॉट प्रेज गॉड इनफ पण आज देवान दिल्लो अवकाश हो वेळ आमी घेवया आनी ह्या पृथ्वे संगी मेळोन सगळ्या सृश्टे संगी मेळोन देवाक अर्घां दिवन आमी गावया हें गीत सगळी सृश्टी सुमयाची स्तुती गायता H38 पेज 91 ताळयो पेटून संतोषान सुमयाची स्तुती करया सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता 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 सुकणी सौजा सोम्याची स्तुती गायता सुकणी सौजा सोम्याची स्तुती गायता सुकणी सावजा सोम्याची स्तुती गायतात सुकणी सावजा सोम्याची स्तुती गायतात घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता
रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात सगळे श्रेष्ठ संगी मिळून आम्ही आज सोम्याक एकठांय जाल्ली सुमयस्तां एकठांय जावन सुमयाची स्तुती करया ताळयो पेटोवन ताची स्तुती करया व्हडा आवाजान संतोषान आनंदान सुमयाची स्तुती करया एकठांय जाऊन सोम्याची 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 स्तुती करया ताळयो पेटून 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 सोम्याची स्तुती करया संतसान आनंदान उल्हासान इले हालून धलोन इले नाचोन इले गावून नासून गाऊन सोम्याची स्तुती करया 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 स्तुती करया सोम्याची हालेलुया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया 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 सम्यारगात ओगळा पने महिमा मान तुका स्तुती तुका सगळा श्रेष्ठ संगी मिळून रूप सडा फला फळा पर्वत दोंगर घोडे सुकणी सावजा सोय मिळून तुका गांधिताव नावडताव दीन त्वम सुदेव देव सुदेव राय सुरा तुझ्या मोगाक सम्यात वे गेल्लरी एका तू ओढतो सर पदवेदार सर मानव गुलाब सती पाऊस चाललो हालेलुया थँक यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड हालेलुया सगळ्या सृष्टी संगी मिळून आज सेवा कामेर गांधीत असताना आम्ही उडास करता जल्मा दिवस आचरण करच्यांचो मनोज ब्रायन डिसोजा अत्तावर मँगलोर Jean Fernandez Borivli, 68th birthday Margaret Edwin D'Souza Dombivli, Ravi Almeida Thotam, जिसुवे मिळून भार भाव भयणांनी हांगासर त्या संवादांतल्यान फाटल्या म्हयन्यान जायते उपकार सुम्यान आमकां केल्यात आम्हा सुमेसांक खरी एकल्यांक सुम्याचो मोग आनी विश्वास पोवन वर्तें जावन आसा आमी उडास करता आजर गांधी मुसंगला लीना बरबोसा मुंबय रेशमा डिसोजा बादलापूर झीना डी अल्मेदा तुझ्या घोवाक बेगीनच बरें केल्ल्याक डायरन डिसोजा बरें काम ताका फावो केल्ल्याक मालाद मुंबय टावन ह्या बाबनी सुमे मेळोन सुम्याक आमी अर्गां दिवया घडी आमचे दोनी हात आमी उबारया आनी म्हणया अर्गां तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू हालेलुया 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 मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी सांजरोम हाचें स्मरण करता सांजरोमा विशयंत तुमकां इल्लें तरी कळीत आसा सांजरोम एक वर्तो शिकपी जाणारी
पवित्र पुस्तक 67 अध्ययन केल्लो आनी आमकांय पवित्र पुस्तकाचेर 67 समजोनी जोडूंक साहित्य बूक बरयल्लो. आनी एक दीस जेजू ताका दिश्टीक पडिल्ले विशीं ती आमकां कळीत आसा. आमी वाचता. म्हळ्यार सुवार्तेंत आमकां वाचूंक मेळटा लुकाच्या सुवार्तेंत सुवार्धा 1-12 ओळ. हाच्या मिसार आमी वाचता जेजू 70 जाणांक मिसावाक धाडचे विशयंत. आनी सुरवेक जेजू तांकां अशें सांगता, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. आनी आज सांज रोमाचे विशयंत आमी स्मरणवादाचे विशय नियाळ करता आसतना तो एक असलो वावराडी सोम्या खातीर जियेल्लो म्हळें शिकपी जाणारी वय पवित्र पुस्तक भाशांतर ताणें केलो. ताच्या भाशांतराक आमी म्हणटा वल्गेट म्हणून ट्रान्सलेशन, म्हळ्यार सलीसायन वाशयेत जाल्लें पवित्र पुस्तक ताणें भायर हाडलें. सलीसायन आज तुमकां आनी आमकां सलीसायन पवित्र पुस्तक वाचूंक जाता. ताका कारण सांज रोम जाला व्हरतो सांत तो. पूण ताणें सांगिल्लें पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा उपरांत मागणें आनी तशेंच मागण्या उपरांतच पवित्र पुस्तकाचें वाचप वाची जाय. पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा उपरांत मागणें आनी मागण्या उपरांतच पवित्र पुस्तकाचें वाचप वाची जाय. आनी ताणेंच म्हणलें एक व्हरतें स्टेटमेंट वाक्य जावन आसा, पवित्र पुस्तक नेना जावचें म्हळ्यार क्रिस्ताकच नेना जावचें. Ignorance of Scripture is ignorance of Christ. देखून आमी पवित्र पुस्तक कितलो वाची जाय, कितलो दिसपड तें आमी वाचून नियाळी जाय. आनी ह्या खातीर आमी वाचच्या पयलें मागणें करी जाय. आनी हें सगळें ताणें आमकां शिकयलां. आनी ताची विशेशता कितें म्हळ्यार तो सदांच जिविताच्या अखेर पर्यंत उपास आनी मागणें जागरण करून आपली कूड दंडवण करतालो खंय आनी हातूंत ताचें भागेवंतपण आटापलां. उपास, मागणें, दंडवण तो आदल्या काळाचो सांत सॅक्रिफीस त्याग कर्ण ताणें पवित्रपण आपणायलें. आनी एक विशेशता ताची कितें म्हळ्यार आपलें उणेपण तो कुशेन वळखतालो. आपलें उणेपण कुशेन वळखुचें आनी पवित्रपणाची मेटां काडचीं. देखून ताणें सांगचें एक उतर वा एक वाक्य अशें आसा, केदाळाय कांय तरी काम करूनच रावा. तोवळ देव येवं दी, देंवसार येवं दी, तुमचे हात भरिल्लेच आसतले. कालें तरी करून रावा. कालें म्हणी काम करा केदाळाय. तोवळ देंवसार वा देव येवं दी, तुमचे हात भरिल्लेच आसतले. मगाळ बाबा आनी भयणी, आनी एक घडीत म्हाका उडास घेता. सांज रोमा विशयन चिंतता आसतना हांवें म्हळें जेजू दिश्टी पडलो आनी जेजून ताचे कडेन विचारलें काय कालें विचारलें, जेरोम तूं इतलो शिकपी, इतली देणी तुका आनी इतली भाग्यवंत जिणी तूं जियेताय, मागणें उपास सगळें करताय, जेरोम म्हाका कितें तरी जाय कालें दिताय तूं. जेरोम म्हणलो खंय, जेजू तुका हांवें कालें दिवचें. चिंतूंक पडलो. म्हणलो हांवें इतले बूक बरयल्यात, पवित्र पुस्तक अध्ययन केलो नवो चल्लो आनी जेरोम बिब्लिकल कमेंट्री म्हणून आसा. खंयचो बूक जाय तूं विचार तुका दिता, तुवें पयशे दिवचे म्हणना, धर्माक दिता. म्हणलो जेजू ताका म्हणलो म्हाका तुजें बूक नाकात, म्हाका तुजें शिकापी नाका, कित्याक तें सगळें हांवें दिल्लें, तें सगळें म्हजें देणें. तर तितल्यार तो चिंतूंक पडटा, तर हांव कितें दिवचें सोम्या, हांव म्हजें उपास, मागणें, दंडवण, प्राचीत कालें तें पुरो दिता. जेजू म्हणलो तेंय म्हाका नाका. मागीर जेरोमाकच कळोवं नाका कालें दिवचें जेजूक. अकरेक ताणें जेजू कडेन विचारलें, जेजू तूं विचार, तुका कालें जाय तें हांव दितां. आनी तितल्यार जेजू म्हणलो खंय, म्हाका तुजीं पातकां जाय. आय वॉन्ट युअर सन्स. मगाळ बाबा आनी भयणी, जावं बरो आमच्या जिवितांत जेजूक आमी कालें दिवचें. जेजूक आमीच जाय. जेजून आमचीं पातकां काडिल्लीं, आमी पवित्रपणी जिये जाय. जेजून आमची पिडा शिडा काडली. जेजून सैतानाक नास केलें, पाडाव केलो. तर जेजूक आज जाय आमी. जेजूक जाय आमचीं पातकां, जेजूक जाय आमची पिडा शिडा.
जेजूक जाय सगळें जें कितें ताच्या राजाचें न्हय तें ताका दिवचें. आमी दिंबी घालया ह्या घडये मागया. आज उरतो सांत सांजरोमाचें स्मरण आमी करता आसतना आमी मागया. तितलो खलतो तो जावन आसलो, आपलें उणेपण कुशेन वळखतालो खंय. आमी दिंबी घालून आज मागया जेजू कडेन ही कृपा जानवाय आमकां मेळच्याक. पवित्र पुस्तक वाचता आसतना देवाची वळख आमकां चड आनी चड मेळटा तें जानवायाचें देणें. आज आमी मागया भावार्था खातीर. आज आमी आमचें समर्पण करया, आमचीं पातकां, आमची पिडाशिडां, आमची कंत बेजाराय सकळ दिवया. आनी हें कंतार गायता आसतना आमचें समर्पण करन आमी म्हणया, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. J7 पेज 135. देण्याच्या दातारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मुझ्या, कृपेन भर म्हाका दिवं तुका सेवा. जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मुझ्या, कृपेन भर म्हाका दिवं तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा, आत्म्या पदवेदारा. मागे आमी आमचो भावार्थ घट जावं म्हणून, गूण जावं म्हणून, तशेंच आज मागणें विचारलेल्या हर एकल्यांगी समर्पण आमी करया. आमच्या मोगाच्या मनशांक, आमचीं कुटुंबां, आमचे जागे, आमचें कितें ते सवां आसात, विविध गरजो सकयल सुमी आमकां हाडया भावार्थान. प्रत्येक तरान आमी मागता अश्विन आनी क्रिस्टल तांच्या त्या सवां खातीर, केविन बँगलोर बरें काम पुताक मेळचे खातीर, लॅन्सी पॉल फुटाडो मागता, जनाथन पिंटो फळनीर, सी फेर्नांडीस गोवा ताच्या सर ते सवां खातीर, बऱ्या भलायके खातीर सी फेर्नांडीस गोवा. तशेंच बरी भलायकी आनी स्पिडी रिकवरी बाय डेनिस डिसिल्वा कलिना. तांचे सवे 6 जाणां सुम्याक आमी उलो मारचीं, संगाता मेळोन आमचीं ते सवां सुम्याक भेटोवया आनी म्हणया, भावार्थ आमचो गूण कर सुम्या, दुबाव पयस कर, सर वायट विघ्नांतले आमकां निवार, राख आनी सांबाळ. भावार्थ गूण कर, दुबाव पयस कर, वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवार. भावार्थ गूण कर, दुबाव पयस कर, वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवार. देण्याच्या दातारा, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा, आत्म्या पदवेदारा. मागे आमी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सांजेरोम कितले मागणें करतालो, कितले प्राचित त्याग सॅक्रिफीस उपास करून मागतालो. आज आमी त्याग सॅक्रिफीस करून आमी मागता. सुम्याक उलो मारता, आमी मागचें हर एक मागणें सुमी आयकता. आनी ह्या घडये त्या भावार्थान बरोवशान आमी जेसूक उलो मारया, मागया, आमचें समर्पण करया. कसलेंय वायट, कसलींय पातकां, कसलीय पिडा, कसलेंय बांदपा सुम्याक साद म्हणलें कितेंच ना.
सगळें तो करूंक शकता. सगळें ताणें आमकां जोड दिलां खुर्सारतावन. मागया उलो मारया पवित्र आत्म्या. आज ब्रेसर सो दीस आमी उडास करया पवित्र सभेचो सर्यासाकांचो धर्मीक भाव भयणींचो सगळी पवित्र सभा सुम्याक भेटोवया. ह्या सकांक धर्मीक भाव भयणीक आमचे मंदिर हांगाचें मेसांव आनी मेळच्या दिसांनी आज दुसरो दीस त्रिदूम आसो. आमी 3 दीस विशेष रितीर चलोवन व्हरता हांगासर ऑनलायन संजेचे ती रितीर आनी आमच्या सोनवारा 2 ऑक्टोबराची आमचो वार्षिकोत्सव जावन आसा. 17 वर्सां आमी पयलीं हें सगळें सुम्यान केलां. त्या सुम्याची कृपा परत देव म्हणून ह्या जाग्यार ह्या मंदिरान हांगासर आमच्या एक भाव भयणी थंय कुटुंबां थंय ते सवां थंय मागया हांगासर वावर करचे ह्या जाग भाव भयणी सर कुटुंबां सर संघ समसे आमकां कुमोक आदार दिवची आर्थीक रितीन जावं प्रो वा विविध तरांनी हाताक हात मेळोवन ह्या मेसावांत आमकां आदार दिवन आसा. सगळ्यां खातीर आमी मागया सुम्याची कृपा देव हर एकल्यांचेर आसलो मातशें हर एक भाव भयणीचेर कुटुंबाचेर त्या सवांचेर. वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिनाका. वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिना. देण्याच्या दातारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा दोन्ही हात बांद हालेलुया Hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord. Bless us. Hallelujah, Bless all your people. hallelujah. Sanctify us. Hallelujah, hallelujah. Soram sugar sam shimagnis myash. Hallelujah, hallelujah. Jamoga nam kambar seven set pavitra gar. Hallelujah. Hallelujah, In the name of Jesus we be blessed. In the name of Jesus we be healed and delivered. Hallelujah. Every house, every land, every people, Hallelujah. every person be blessed in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Set us free, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आमी उडास करया सरलेल्यांचो पलगतंतल्यात म्या खातीर मागणे विचारला. लिना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर एडविन सिलिया अल्मेडा अंधेरी सी फर्नांडिस गोवा सिल्विया डिकोस्ट कुवैट शांति नोरोना कुवैट मरीना पिंटो इस्रायल जसवेंदेवादिन जल्ले विक्टर गोन्जाल्विस अंधेरी हेनरी डी अल्मेडा मुल्की लियो बाल्तजर डिसोजा किन्निगोड़ी सिरिल मंतेरो आणि एलिस मंतेरो उर्वा Salisistanzo Udas, Benedicta de Souza Nirmarga, Gaspar and Magdalene Meneges, Diego and Josephine Martis Agrar, Minas Udas, Josephine Miranda, Pans Minas Udas, Charlotte Shrikant, 16th month memory, Gladys Tauro, Rosie de Souza, Sylvester and Mary de Souza, Kutmanandar Labasod Magnay Sartani, de Souza Shirva, Benedicta de Souza Nirmarga, 85th birthday remembrance, Patrick and Philomena de Souza Kalyanpur, 7th day Mass, Magdalene Dalmeida, Santan and Angelica, Napoleon and Mercy, Mary and Vincent Goa, Fidelis, Danny Norin, John Rosie, Cherolin, Anita and Albino Goa, Jerome Furtado, Thane, 8th month Mass, Leo, Dias Mirror Road, Minas Udas, Josephine Miranda, Santa Cruz, and the Shans Helen Lewis, 3rd month Mass, Kalyanpur. Babanik, Ami Sasna Savishev Magiani Munia, Sasna Savishev Ditankai Ismia, Nirantar Prakash and Jermagundi, Samadanante Vishegundi. Amen. Sumiache, Ashirvadami Sungavya.
बापासमोर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्तीनानी माना उतरते ऐकून आमकां समर्पून पवित्या बलिदाना येया गाया सर एकाच ताळ्यार उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्ल्या सरूपकारा येया गाया सर एकाच ताळ्यार उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्ल्या सरूपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो. क्रिस्त दय मगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज महिन्याचो निमानो दीस सप्टेंबर म्हयनो आमी आज संपयता देवान कितल्या पुर्वेन आमकां सोलोवन व्हेलें त्या देवाक आमी आज अर्गां दिजय आनी आज स्मरण आमी करता भगवान जेरोमाचें याजक आनी धर्मशास्त्री ताणें पवित्र पुस्तकाचेर नियाळ केलो मात न्ही तें बरयलें आनी त्या उतरां बरी तो जियेलो गूंड भावट तसो जावन आसलो आनी तितलेंच मागणें उपास दंडवण तो करतालो देखून आज आमी मागया तसलो भावार्थ आमचो जावं पवित्र पुस्तकान आमी वाचता अध्ययन करता ते जियोंक जाय अशी कृपा सोमी आमकां दिव म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया एक घडीभर आमचे दोळे धांपून आयच्या दिसा खातीर सोम्यान आमकां सांगता हाडिल्ल्या ह्या बलिदानाक देवाक अर्गां दिता आसतना कृपा आमी मागया मुखल्या नव्या म्हयन्याक आमी प्रवेश जाता आसतना फाल्यांत हांव एक बरो म्हयनो ऑक्टोबर म्हयनो सोमी आमकां चड आनी चड तेच्या कृपेन बरो बेसांवांनी बरो भावार्थ जियोंक कृपा तो देव आमची पातकां आमी वळखुया भार पोटी आमी अस्कत सुकल्या भावार्थांत घट्ट थेर आमी रावोंक नातल्या ते संदर्भ घडयो सुम्याक समर्पण कर सुम्या लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी आमी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत भगवन सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा भगवान जेरोमाक तुज्या याजकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें साखोवंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो खतखतीत मोग ताच्या काळजान पेटयलोय हेंच तुजें उतर जावं आमच्या बुकेल्ल्या आत्म्याक सुभम पोशण आमच्या तानेल्ल्या काळजाक जिवें उदक आमच्या जिणयेच्या रस्त्याक परजळीत उजवाड आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. नेहेमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप
सातवो म्हयनो आयिल्लो तेन्ना सगळो लोक संगता मेळोन उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायेला पासो दिल्ल्या मैजेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एजराक सांगलें. सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजाक एजरान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले, स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतलीं सक्कड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एजरान सकाळीं जावन दनपार पर्यंत दादल्यांक, स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सक्कडांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकान धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एजरा ह्या पासत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकांक पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें, कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एजरान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन, आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीर साश्टांग सर पडोवन ताका नमस्कार केलो. लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. एजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजूचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजाक शास्त्री एजरान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. खंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राचीं उतरां आयकून रडतालो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज खंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदच तुमचें बोळ. लेवितांनी लोकांक समाधान करून म्हळें, शांत रावा, कित्याक आयचो दीस पवित्र आनी तुमी खंतिश्ट जावंक नजो. उपरांत सगळो लोक जेवंक, पियोवंक, खाण वांटूंक आनी व्हडा संतोशान संभ्रम चलोवंक गेलो, कित्याक तांकां विवरून सांगिल्ल्या उतरांचो अर्थ तांकां समजल्लो. देवाचे उतर हें देवाचे ओडपकार. श्लोक. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जानवाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची बेबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. भांगारा प्रास, आपूट भांगारा प्रास मनाक दादोसकायेचे. मोवा प्रास, पळयेंतल्या मोवा प्रास चड गोडशे ताचे कायदे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. उद्गार. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे राज्य लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. Alleluia, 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 Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी सोम्यान आनी 12-70 जणांक नेमलें आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरएक हळ्ळेक शहराक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडलें. तांकां तो सांगी लागलो, पिका वळू यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सतराय करा. सुण्या वागटा मदें शेळयांक धाडिल्ले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वांडो जावं व्हरिनाकात. वाटेर कोणाकीय सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिगतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतालो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुजें समाधान ताचे थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावात आनी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावराड्याक मजुरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहराक तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आशिल्ल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापोरतांव. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जरतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळे भावनो आनी भयणीनो, आज भगवंताचें रोमाचें स्मरण करता आसतना आमकां आयकूंक मेळ्ळें पुर्बेचें वांजेलांतलें सुवार्थेंतलें वाचप. जेजून 70 जणांक 72 शिसांक मिसावांक धाडचें आनी मिसांव कशें करीचें म्हणून भोव पुर्बेन जेजून बरें कन्न सोडोवन सांगलें. पयलें जेजून तांकां धाडटना म्हणलें, मागणें करा. पिकावळ यथेश्ट आसा वावराडी थोडेच पयलें मागीचे. देखून देवाचें मिसांव करता आसतना जेरोमाचे विशयी आमी नियाळतना जेरोमान सांगलें, पवित्र पुस्तक वाचच्या पयलें मागचें. मागणें करनच उपरांत वासी जाय. मागणें करन मिसांव करचें. देखून मागा म्हणून पयलें. दुसरें, जेजून तांकां सतराय दिली. कसली सतराय? सुन्या वागटा मदें हांव शेळयांक धाडिल्ले बरें तुमकां धाडटां. म्हळ्यार सकळ आमकां लागीं करतात म्हणून न्ही, सकळ करनात. थोडे बोडी तांचे सवय आमी वसाचे शुभ वार्ता सगळ्यांक प्रसार करचें पडटा. केवल थोड्यांक मात केल्यार जायना. सगळ्यांक आमी प्रसार करूंक आसा. आनी वता आसतना तिसरें जेजू म्हणटा, मागणें करा, सतराई करा, बी प्रुडंट. तेंय गरज. तिसरें, आतां तो म्हणटा कांय व्हरचें नाका, लागेज नाका. कित्याक तें मागीर सगळें मोहन आमचें लागेजीचेर आसता. देवाचेर आमी ओंदोन आसा जंय देवाच्या सक्तेचेर सामर्थ्यचेर तो आमकां सगळें उदकसून दिता. ताची शुभ वार्ता मिसांव करता आसतना आमकां कांय उणें पडना. सगळें तो दिता. आनी हांवें पळयलां ह्या मंदिरान पटल्या कितल्या वर्सांनी देव आमकां दिवनंत आसा, चलोवनंत आसा. ताका अर्गां दिल्यार पुरो, ताचेर पाती येयल्यार पुरो, आनी हो बावडता आसल्यार पुरो. आनी देखून जेजून तांकां कांय व्हरनाका म्हळें. आनी कालें वरीचे एकच समाधान व्हरा. खंयच्या घराक वेता थंय समाधान तुमकां.
आनी तें समाधान घेवचें मनीस आसा जाल्यार तें समाधान थंय उरता. तुमकां येवकार स्वागत दिती जाल्यार थंय रावा त्या घरा आनी उपरांत कालें करा, तांकां शिकया, तांकां बरें करा, पिडेसां गूण करा. पळया जबाबदारी आसा. समाधान घेतिल्ले मनीस आसा जाल्यार सक्कड आमी करूं. आनी उपरांत कोणी येवकार दिना जाल्यार कालें करा, थंय जावन भायर सरा. तें समाधान तांचे सवेंत येतलें आनी कालें पांयाची धूळ सयत पापूड या म्हळ्यार आमकां मागीर जबाबदारी ना. सो यू आर नॉट रेस्पॉन्सिबल. म्हळ्यार मुगाळ भावा आनी भयणी कितल्या पुर्वेचें इन्स्ट्रक्शन्स तुमयाचें. मागणें करा, सत्राय करा, कांय लागेज नाका, केवल समाधान व्हरा. मिसांव करा, खंय तुमकां स्वागत दिता थंय तुमकां जबाबदारी आसा, खंय ना थंय तुमची जबाबदारी न्ही. मिसांव देवाचें. देखून फळ मेळो मेळना जावं तें आमचेर वंदोन ना मुगाळ भावा आनी भयणी. पूण मिसांव करचें आमकां देवान कायदो दिला हर एकल्याक. देखून आमी फळ मेळटा मेळना तें देवाक सोडया, पूण मिसांव करया. आनी आयच्या दिसा पयल्या वाचपान पळया, सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्रान संतोश पावचें, सर्वेस्पराचो आनंद आमचें बळ. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. सर्वेस्पराचो आनंद, कोणाय थंय आमी आनंद ना, देवा थंय मिसांवा थंय आमी आनंद भोगचो. सांत जेरोम तशें जियेलो, तसलो भावार्थ, तितलो भावार्थ आपलें उणेपणूय वळखून सुमयाक साक्ष जालो. आज आमी सुमयाक साक्ष जावंक जियोंक तो भावार्थ तसले मिसांव करूंक सुमयाची कृपा आमी मागया. आमेन. बेटोनाचें गीत दैविकाना बुकांतलें गीत नंबर D13 543 पेज नंबर 43. भेटे तावी काणीक बापा बुंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगासो उपकार जावन तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिनी आमची, कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या आदांचें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्की प्रसिद्ध्या देवा सरस्पोर म्हणून घे. बोवर्त्या देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, भगवंत जन्माची देख घेवन तुजें उतर काळजान सांबाळून आनी मोतींत नियाळून सोडवणेची बली तुका भेटोवंक आमी दिसान दीस अदीक आयती जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदाना आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत जेरोम तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोवंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोर
porace nami, eta takajai. Un sergitu kajai, un sergitu kajai. बापा कृष्ण पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेस्परीच्या वांजतसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगटा, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवित सोंड आनी सरुणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाची संगती, सान जुजेती सपोती, सान जेरोम, भगवन धर्मदूत आनी सर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकय, तुजी कुशी सर्गा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तृक्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ दिन सर पथकांतली सुटय, पिडेशडेंतली गूण कर, सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना म्हणल्या ह्या खरगांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार सुम्या.
आणि सराकांत आकला संतली आमकां वाटय कित्याक आसवडकी पदव्या आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात समया जेजू क्रिस्ता तुमचे जदम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हणजे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवन जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवन तुजे तयेक जाता. अतरिगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हण हांव पाती येता खरोस आजार सायम हांव पतयता. हांव सर वस्तू प्रास सरस तुमप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मेतीन म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवन तुज्या काळजांत आसाय म्हण पाती न्हू हांव तुका विंगून धरता हांव तुका हांवें धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण कोडी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें कितें हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. कसा जावं म्हाका आसली नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. ससनाच्या देवा भगवंत जेरोमाच्या समारंभा समयार तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां बापय मोगान पोसली. ह्या पोशणा वरवीं तुजें उतर भक्तीन मनान घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां सुरसुडीत कर. अशें ससनाच्या जिविताक आमकां स्वस्थपणी पावय हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा नांव जियेता.